की मुखारचे आणि प्रदीप जो असा तो पेटून आयच्या या कार्यक्रमाची सुरुवात आम्ही करूया. प्रोग्राम हा घडून हाडलो म्हणून तांकां थँक्यू म्हणटा. आनी ह्या प्रोग्रामाक आमचे मदे चेअरपर्सन कुचऱ्या काकोडा म्युनिसिपालिटीचो आमचो प्रमोद भाई, तसोच आमचे दोगूय जज अजय बाब, अक्षय बाब, आमचे सगळी संस्थेचो अध्यक्ष सुदीप बाब आनी सगळे मेंबर्स, सगळ्याची नांवां घेना, सुनील सगळे नांवां घेना, सगळे मेंबर्स आनी मुखार आशिल्ले आमचे सगळे आयचे ह्या कॉम्पिटिशनाक भाग घेवपी प्रेक्षक म्हणून येयल्या, उमेदीन येयल्या. कोण तरी आपणाची भुरगीं नाल्यार कोण तरी आमचो हमसफर आज गाणें म्हणटले. सो सगळ्यांक वेलकम कुचड्यार. आनी जशें जशें जाता तशें आनीक लोक हांगा भरतले. आयज एक म्हाका दिसता सुभाष बाब, संदीप बाब आनी आमचो समीर बाब हे तिगांयनी एसान खंय तरी कुचड्यार एक डिफरन्स करपाचें काम केल्लें आसा. आनी स्वता एक पुरुश मारू हॉल जे म्हाका दिसता हांगा सगळी मेंबर जी आसा आपणाचे कॉम्पिटिशनाक दुसरे कडेन भाग घेवपाक कारोके आनी लायव्ह म्युजिका भितर ते प्रॅक्टीस करता. आज तरी खंय पार्टिसिपेट करून कित्याक तेंचें कॉम्पिटिशन. सो दुसरे कडेन खंय व्हरता तांकां हांव कुचड्यातलें नांव अशेंच वयर दवरचें. आनी तिगय एस तांकां हांव थँक्यू म्हणटा. कित्याक तेजे खातीर खंय तरी एकठांय येवन हे जे तरणाटी आसा वो जी आमची तरणाटी वाडटा वो जे सिनियर कॅटेगरी आहा वो आमचे सारके जाणटे आसा तांकां खंय तरी एक जागो मेळटा एक परफॉर्म करपाक. सो आय विश देम ऑल द बेस्ट. आनी अशेंच तेणी करचें. हे जरी पयल्या वर्साक तेणी केल्लें आसा पूण जे ट्रॉफी आनी तेंचे एक जोश पळोवपाक गेल्यार हे म्हाका दिसता 4थे-5थे वर्स दिसता. सो म्हाका दिसता अशेंच तुमी हे चालू दवरचें. म्हाजो हातभार तेंको तो सदांच आसतलो आनी रवींद्र भवन कुचडे तुमचे वांगडा आसतले हे आश्वासन दिता. आनी टॅलंट वाडोवपाचें काम जे तुमी करता हे जे स्वते संस्था आसा की तांकां हांव ऑल द बेस्ट म्हणटा. आनी आयच्या ह्या सगळ्या कॉम्पिटिशनाक भाग घेवपी जावं ते ज्युनियर कॅटेगरी, मदली कॅटेगरी अशें इंट्रोड्यूस केला आनी सिनियर कॅटेगरी आनी तशेंच आमचे सगळी स्कुलाची वांगडी भुरगीं जी डान्स परफॉर्मन्स करतली तांकां ऑल द बेस्ट म्हणटा. आमच्या दोगांय जजांक आमचा खूब त्रास पडटले जजमेंट दिवपाक. तर तुमी ते जजमेंट जे आसा दोगूय नामनीक जज आमचे ते तुमी घेवन येवचे. चुकून जर तुमकां प्रायज मेळूंक ना जाल्यार मोर एफर्ट घालून फुडले फावटी आनी बरें करपाचो प्रयत्न तुमी करचो. आनी म्हाका खात्री आसा की तुमी जज जे आसा हे बरे भशेन जजमेंट करतले. आनी खंय चुकला कितें चुकलां मागीर एट द एंड ऑफ द प्रोग्रामाक नांव घेनासतना सांगतले की थोड्यांचे हें चुकलें थोड्यांचे तें चुकलें. हे हास्य दोगांय जजाचे आसा. सो तांकां ऑल द बेस्ट म्हणटा. आनी